एरानाच्या बापायक त्या तांत्रिक बाबा फुडल्यानूच अटॅक जालो. तेका असो धरलो गोंयाक घट धरलो आनी फाट करून भितर उडय. एक जे केस आसा पळय तेजे बायलेचे ओडले कोणी अशें कळ्ळें तुका, कोणी ओडले ते कळोंक ना, ओडले आनी हांगासर सगळें रगत येवंक लागलें तोंडाक. ते भुताडकेन गोंयाक घट धरलो आनी ऑलमोस्ट तेका मारपाक उडयलो. ऑलमोस्ट एंट्री करून पळयता जाल्यार ती म्हातारी भितर एक्सपायर जाली आनी तेजी बॉडी ऑलमोस्ट सडलेली. आनी त्याच रुमान वयता खंयसर ज्या तिका भुताडकी जाल्या पळय ते जाणटी रावताली थंयच वयता ती दिसता. आयची जी स्टोरी आसा रियल लायफ इन्सिडेंट एरन आनी आलिशाच्या फॅमिली वांगडा जाली आनी इतली ब्रुटल आनी इतली खतरनाक आसली ती. हांव जेन्ना आयकतालो तेन्ना म्हाका खूद म्हाका आयकोन कितेंच जावंक लागलें. टायम वेस्ट करिनासतना तुमकां स्टोरीचेर व्हरता. एरन आनी आलिशा एक भुरगीं कॉलेजीक वयपाची भुरगीं ती आनी ती आपणाच्या माय पाय वांगडा UK आसता. आनी तुमकां खबर आसा न्हू केन्ना UKचे लोक जे आसा तांकां केन्ना थंयसर हॉलिडे पडटा आनी आमी बॅगां पॅक करून गोंयान वयता कशी जाता. तशेंच तेंच्या भुरग्यां वांगडा जालें स्कुलाक कॉलेजीक तांकां हॉलिडे पडली आनी तेंच्यांनी अशें डिसायड केलें की बाबा आमी गोंयान या. टिकेटी बीन काडल्यो आनी एरन आनी एरनाची फूल फॅमिली मार्केटान गेली. गोंयान गेले काय पयलीं चॉकलेटी दिवंक जाय न्हू नेबरांक फॅमिलीक. सो केस भरून तेंच्यांनी बऱ्यो चॉकलेटी, टुना, चीज, बटर हे सगळे थंयसरले जे फेमस आयटम्स आसता जे आमच्या गोंयान मेळना ते सगळे भितर पॅक केले आनी गोंयान येयले. आनी गोंयान येता आसतना तेंच्यांनी आपणाच्या घरान पासून फ्रिजीन पासून कितें आसलें सगळे चॉकलेटी आनी कितें ते सगळे बॅगान घातले आनी ती 4 म्हयन्याच्या हॉलिडेन गोंयान येयली. एक फील उरलो न्हू बट तेंच्या वांगडा गोंयान येवन जे हॉरर आनी जे तेंच्या वांगडा ब्रुटल एक्टिविटी जावपाची आसली ती एरनाकूच न्हू पण एरनान आनी तेच्या मायन कोणा वांगडा कितें केल्लें तेंकाय खबर नासली. तुमकां खरें सांगता एरनाच्या भायर पायन आनी मायन खूब पयसो जोडलो बट सामके पॉश भिकारी कित्याक काय म्हणटा चला व्हिडियोन वचून तुमकां फुडें सांगता कित्याक पळय ते. एरनाची फॅमिली एरनाची भयण आलिशा आनी तेजी माय पाय सुटकेस बीन सगळे पॅक करून फ्लायट धरून गोंयान पावता. गोंयान पावले कांयच तेंची एक ब्युटिफूल लायफ स्टार्ट जाता. एरनाचो पाय आनी एरनाची मामी मातशी ही कशी आसली घमंड आसलो पयशांचो, खूब घमंड आसलो आनी सगळ्या फॅमिलीगेर चॉकलेटी वाटल्यो कितें हाडलां तें वाटलें आनी तेंची 4 म्हयन्याची जर्नी म्हणटा पळय ती बेस्टांतली बेस्ट आसली. आउटडोर स्विमींग पूलार न्हांवप, आउटडोर कुकींग, आउटडोर भायर वचून डिनर लंच हे सगळे तेंची एक्टिविटी चालू आसल्यो 4 म्हयन्यान. बट हेच्या उपरांत तेंच्या वांगडा कितें जावपाचें आसलें आनी ती कोणाचेर कितें करपाची आसली तें आनी तुमी आयकच्या पयलींच तुमकां अंडरस्टँड जावंक जाय जसो हांव उलयता पळय तेजेर. जालें कितें तें तुमकां सांगता. फाल्यांचो लास्ट डे आसलो. 4 म्हयन्याची हॉलिडे काबार जावपाक फक्त एकूच दीस आसलो आनी घरान घे म्हणून सामान आसलें. कंजूसपणान जे दवरलेले फ्रिजीन टुना, खंय भायर खंयच्या बॉक्सांनी कितें दवरलेले ते बटर, पास्ताची पॅकेटां आनी कितें चॉकलेटी आनी कितें ज्यूस सगळे ओके. आनी मोस्ट ऑफ द मोस्ट म्हणटा पळय ते सगळे एक्सपायर आसले वीथ एक्सपायरी डेट. आनी तुमकां म्हाजे असले हांव लोकांचे उलयना, म्हाजे असले मिडल क्लास फॅमिली ओके जेन्ना खूब वर्सां पयलीं म्हाजें सांगता तुमकां म्हाका तर त्यो वस्तू हाडून दिल्ल्यो न्हू एक्सपायर पासून जाल्यार हांव फाटीं फुडें चिंतिनासतना रपारप खातलो आसलो. कित्याक जाणा हांवें केन्ना ह्यो वस्तू पळोवंक नासल्यो. ज्यो चॉकलेटी तुमी केन्ना म्हाका पयलीं आसतली जुडान हाडल्या हेडी तेणी हाडल्या ह्यो चॉकलेटी हांवें संवसारान केन्ना पळोवंक नासल्यो आनी हांव लेवटो कसो त्यो चॉकलेटी खातालो. थोडे दीस पयलींच्योच गजाली सांगता तुमकां. सो जालें कितें इतल्यो चॉकलेटी इतले टुनाचे ते ज्युसाची पॅकेटां अर्दी फोडलेली अर्दी आसलेली ही सगळी एक्सपायर जाल्लेली. एरनाच्या मायन आनी पायन व्हडलेपण दाखोवन तोंडा फुडल्यात घरान ओके. मिडल क्लास धाकटुली खोपेन एक म्हातारी आई ती ओके हिंदू फॅमिली ती बायल आपणाच्या दोगां
चेडवांक घेवन रावतात. चेडवांक म्हणजे कशें, ती ग्रॅनी आपणाच्या भुरग्याची दोनी चेडवांक घेवन रावता. तेजे आवय बापूय एक्सपायर जाला ते फुडल्या फॅमिलीचो, आनी ती बाबडी दोगांय पोरां, दोगांय, एक व्हडलें चेडूं 26 वर्साचें कामाक वयता, धाकटें चेडूं शिकता आनी ती आपणाचे ग्रॅनींगूय पळयता, जाणटे आईक पळयता. ओके. आनी जेत दाखोवपाक आपूण ते बटर हाडला, आपूण ते टुनाचे चॉकलेटी हाडल्या, ते सगळे पोतयेन घातले, एक्सपायर जाला ते, आनी हेल्यान तेंकां दिले ते गरिबांक. त्या गरिबांक बाबडे कितें म्हणपाचें न्हू. सारकें आमकांय जाला तशें, आमकांय म्हाका- कोणी तरी दिल्ल्यो कुसलेल्यो नेवऱ्यो आनी आमी ट्रस्ट करून तेंचेर दुसऱ्या भुरग्यांक वाटलेल्यो. सारकें एक्झॅक्टली. आमचे व्हिडिओ, पयलींचे व्हिडिओ पळया, तितून एक बायलेन आमकां काडल्यो आनी इतल्यो नेवऱ्यो दिल्यो, कुसलेल्यो, आनी आमी तेजेर ट्रस्ट दवरून आमी काडून आमच्या भुरग्यांकूय दिले रुमार, आनी बाबडे सगळ्यांक फूड पॉयझन जाल्लें. आनी म्हाका खूब व्हिडिओ पळयात तुमकां कळटलें. सो एरनाच्या मायन आनी पायन सगळे चॉकलेटी काडले आनी थंय दिल्यो एक्सपायर. आनी बाबडे ती गरीब, तेंकां फर्स्ट टायम पळयला तेणी, हें कितें तें कितें करून तेंच्यांनी बाबड्यांनी सगळ्यांनी खाल्ले. ते जाणटेन इल्ले खाल्ले आनी भुरग्यांनी बाबडे सगळ्यांक खाल्ले, दोगांय भुरग्यांनी खाल्ले. ओके. आनी त्याच दिसा, दुसऱ्या दिसा, म्हणजे त्याच दिसा रातची हेंची फ्लायट आसली आनी ही सगळीं जाणां फ्लायटीन बसून गोवा सोडून UK गेली. बट UK वयच्या उपरांत एरनाच्या मामी आनी बापूय जेन्ना गोवा सोडून भायर गेलो, ताच्या फाटल्यान कितें कितें दुर्घटना घडली, दॅट इज टोटली ब्रुटल. जालें कितें तें तुमकां सांगता. जे फॅमिलीक जी चॉकलेटी एक्सपायरी जाल्ल्यो त्यो दिल्ल्यो, तेंच्यांनी सगळे खावन ती दोगांय पोरां शीक पडली. म्हातारेन बाबडे इतले चड खावंक नासले, बारीक सारीक कितें, ती बाबडी जाणटी ती कितें खातली. भुरग्यांनी खूब खाल्ले चॉकलेट, ते टुना, हे ते सगळे करून तेंच्यांनी खाल्ले आनी तेंकां ते माल पडले, फूड पॉयझनिंग जाली. दोगांयकूय तेंकां दोगांयकूय हॉस्पिटलान एडमीट करचे पडले, तेंच्या थंयसरले गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान. एडमीट करपाचे हितून तेजी चेडवाची, व्हडल्या चेडवाची आनी धाकट्या चेडवाची हालत बिगड जाली. आनी अशेंच जाता म्हटल्यार एका धाकट्या चेडवाची तेंची डेथ जाली. त्याच्या धाकट्या चेडवाची डेथ जाली. डॉक्टरान डिक्लेअर केलें की ताका फूड पॉयझनिंग जाल्लो म्हणून. आनी व्हडले चेडूं आजुनूय थंय हॉस्पिटलान एडमीट आसले, लायफा वांगडा झगडटाले. एवरी डे वॉमिटींग, एवरी डे तेंकां लूज मोशन. आनी असल्यांनी ती जाणटी बाबडी भियाली, निकतेंच आपणाचे धाकटे पोर बाबडे सोडून गेलो संवसार म्हणून. तेंकां खबर आसलें की हे जे कोणी जे दिलां एक्सपायरी सामान, ते खावन आमकां त्रास जाले म्हणून. हय. हे खाल्ले म्हणून आमकां त्रास जाले म्हणून तेका कळ्ळें जाणटेक. आनी अशें जातात म्हटल्यार 3 दिसा उपरांत व्हडले चेडूय एक्सपायर जाले. व्हडल्या चेडवाचे मोडे घरान हाडले आनी हॉलान दवरलेले. तेन्नाच ती जाणटी म्हणूं लागली, पाड पडो म्हणून. आतां तुमी म्हणटले, अवी तुका ही स्टोरी कोणी सांगली? एरनाच्या माय पायन तर सांगूंक नासतली. सारकें न्हू? सारकें मोगे म्हणटा सारकें. सांगता तुमकां कोणी सांगल्या ती? मोडे हाडले आनी घरा कडेन दवरले आनी आवय ती म्हातारी बाबडी, जे म्हातारीचे ते दोनी पोरां बाबडी एक संवसाराचो, एक फुडाराचो एक हे कसो आसलो, फुडार पळोवपा सारकी. ते बाबडे व्हडले चेडूं 2 रुपया जोडटाले आनी आपणाचे आजयेक पळयताले आनी आपणाच्या धाकट्या भयणीक पळयताले. आयज तेजे आजये वयलो हात गेलो. आजयेन व्हडल्यान म्हटलें, पाड पडल्या पुरो. लोक आसले वाड्या वयलो, पाड पडल्या पुरो म्हटलें. हे जे आपणाच्या भुरग्यांक, दोगांय भुरग्यांक तुमी हेला नाका जाल्ले, पिड्यार जाल्ले जेवण दिवन तुमचें सत्यानाश जावं, तुमचें लायफ पिड्यार जावं तुमची म्हणूं लागले. तेंच्यांनी अशें छातयेर हात मारून मारून ते म्हातारेन घे म्हणून तेका इतली श्राप घातले की ते सत्य जालें. कितें जालें तें तुमकां सांगीत जाल्यार तुमी शॉक जातली. त्या म्हातारेचो श्राप इतलो डेंजरस आसतलो आनी हेच्या फुडें कितें जावपाचें आसलें एरनाच्या फॅमिली वांगडा तुमकां हांव सांगूं शकना पळय तें. सारकें ब्रुटल आनी व्हेरी डेंजरस. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, जी म्हातारी आनी जी 2 चेडवां आसलीं जी एक्सपायर जाल्या, ती एरनाच्या फुडल्या प्रॉपर्टीन रावतालीं. फुडलें एक प्रॉपर्टी आसा, त्या प्रॉपर्टीन एक मोडकें घर कशें आसा, म्हणजे खोप कशी आसा. पयलींची तेंच्यांनीच बांदल्या ती खोप. त्या खोपीन ती एरनाच्याच फॅमिलीच्या प्रॉपर्टीन रावताली. आनी एरनाचें घर
हेजी केअरटेकर आसली. म्हणजे भायल्यान सगळें साफ करप, घर नितळ दवरप हे तेजें काम आसलें. पेमेंट नासलो, थंय रावप फ्री आसलें, उदकाचें लायटीचें बील सगळें फ्री आसलें. फक्त ती बाबडी दोनूय चेडवां म्हणजे व्हडले चेडूं तेंचें काम करून मागीर भायर खंय मेहनत करून आपणाच्या आजयेक म्हणजे म्हातारेक ग्रॅनीक आनी आपणाच्या भयणीक पळयताले. पण हेज्या फुडें कितें जालें तें तुमकां हांव सांगूंक शकना. व्हेरी डेंजरस. सो दोगांय चेडवां एक्सपायर जालीं आनी टेन्शनांनी थोड्या तेंपान 1-2-3 म्हयन्या उपरांत टेन्शनांनी बाबडे कितें करूं तिका त्या म्हातारेक हार्ट अटॅक येयलो आनी ती थंयच मेली. न्हू हय ऑन द स्पॉट थंयच मेली. आनी मेल्लेल्या कारणान तिका थंय कोण पळोवपी ना, तिका कोण फोन मारपी ना. ती तशीच उरली, थंयच उरली. कळ्ळें न्हू तुमकां, थंयच उरली, भितर कुसली. मरोन तिका एक एक्सपायर जावन 15 दीस जाल्ले. आनी एरनाच्या मामीन खूब फोन मारले गोंयान, खूब फोन मारले कितें जालां ते सकयल हालचाल पळोवपाक. ओके, पण ही जी फॅमिली जी असली खबर आहा, UK रावताली, ही मातशी हार्टलेस, गर्विश्ट गर्विश्ट, पैशांचो इगो, घमंड. पयशांचो घमंड. मनशाचें कांयच तेका लागना. कोणाच्या घरान बाबडे कोण मेला चेडूं तेंकां लागना. आपणाच्या घराचें काम केलें की ना हे इम्पॉर्टंट. ती फोनार फोन मारता, फोन उखलिना, कोणूच उखलिना. 10 दीस जाले, 15 दीस जाले आनी शेवटचो मोबायल बंद जालो. ब्लॅक अँड व्हायट मोबायल न्हू तो म्हातारेचो बाबड्या, मोबायल बंद पडलो. नेबराक फोन मारलो आनी तेका सांगलें की अशें अशें पळय मातशें, ती फोन उखलिना, व्हडलें कितें चल्लां कांय खबर ना आमकां. आनी नेबर येयलो घराक बीन पळयलें जाल्यार सगळें साफ सफाई सारकी आसा. 15 दीस जाल्ले, कांय ना काम बीन करून. आनी तेणी थंय गेलो म्हातारेच्या घरा जाल्यार भितरल्यान रुमांक भितरल्यान म्हणजे घराक भितरल्यान खिळी आसा आनी खूब दारार मारले जाल्यार ते कोणूच आन्सर करिना म्हणून तेणी आनीक कोणाक नेबराक उलो मारलो आनी त्या नेबरान दार तोडलें. दार तोडल्या कारणान भितर एंट्री करून पळयता जाल्यार ती म्हातारी भितर एक्सपायर जाली आनी तेजी बॉडी ऑलमोस्ट सडलेली. ओके, 15 दीस जाले ती डेड बॉडी तेजी, तेका घाणी मारूंक लागल्यो सारक्यो. आनी एरनाच्या मामीक तेणी बेगीन फोन मारलो आनी सांगलें शी पास्ट अवे म्हणून. बेगीन यो, आमकां पुलिसांक आफोवचो पडटलो, पोस्टमॉर्टमाक धाडचो पडटलो. पोस्टमॉर्टमाक धाडले, पुलिसांक बीन फोन मारले जाल्यार हार्ट अटॅक येयला म्हणून डिक्लेअर जालें. आनी तितल्यानूच एरनाची मामी एकलीच गोंयान लँड जाली. घरा कडेन येयली आनी तेजें सगळें जालें, म्हणजे ते म्हातारेचें सगळें जालें, तेका पावोवप तें सगळें जालें. आनी तेजे उपरांत ती गोंयान पावली. एरनाच्या मामीन अशें डिसायड केलें की आतां घर पळोवपाक कोण तरी जावो न्हू, येदें व्हडलें घर पळोवपाक कोण तरी जावो. सो तेणी बेगीच्या बेगीन एक नेवो कॅरटेकर त्याच घरान दवरलो. ओके, आनी तो भायलो आसलो, बंगाली कोण तरी आसलो. आनी एरनाची मामी एका म्हयन्या खातीर गोंयान येयल्लेली, सिच्युएशन सगळें हँडल करून ती वयतली आनी त्या दादल्याक कोणाक हाडला तेका थंयसर कामांनी सेट जालो काय आमी आपूण भायर वयतली अशें तेणी चिंतलेलें. सो जालें कितें, तो बंगाली जेन्ना थंय रावपाक येयलो पयल्याच दिसा रातचे न्हिदलेलो 9:30 सुमार. आनी न्हिदलेल्या कारणान ताका अशें दिसलें की सायडीक कोण न्हिदला कसो. सायडीक असो पळोवन पळयता जाल्यार ती जाणटी थंय न्हिदलेली. जाणटी एक्सपायर जाल्या पळय ती, तेका अशी दिसली काय थंय न्हिदल्या म्हणून. तेका खबर ना, बंगाल्याक खबर ना थंय कोण मेल्लेलो बीन म्हणून. तेका थंय जाणटी अशी दिश्टी पडली आनी दोळे अशें जाले आनी अशें केले जाल्यार ती गायब जाली. आनी अशी फुड्यान पळयता जाल्यार फुड्यान दिसोंक लागली. कळ्ळें न्हू तुमकां, फुडल्या घरान म्हणजे फुडल्या दारा कडेन उबो रावल्या कशें. आनी तेणी तें इग्नोर केलें. पण जेन्ना एक 12-1 देड जाल्ले ती तेच्या छातयेर बसली, म्हणजे अशी पोटार बसली ती म्हातारी आनी तेका गळो धरून ऑलमोस्ट चोक केलो. ऑलमोस्ट म्हणजे गळो घट धरलो आनी तेका ऑलमोस्ट ते भुताडकेन गळ्याक घट धरलो आनी ऑलमोस्ट तेका मारपाक उडयल्लो, ऑलमोस्ट मारून उडयल्लो. ओके, आनी किवच्यो मारूंक लागलो आनी अचानक हात सोडलो आनी तो घरांतल्यान भायर सरलो, धांवलो त्या घरांतल्यान आनी एरनाच्या आवयच्या दारार धाप. एरनाची आवय सकयल येयली, बेगीन कितें जालें, अशें जालें, आपके घर में भूत है म्हणून.
तुझ्या घरान भुताडकी जाता आपण तुझ्या घरान रावपाक नाका आनी तो थंयसरलो बेगीच्या बेगीन त्याच टायमार तेणी सगळें सोडल्यान गेलो. हे हेरनाच्या आवयक भायर लोकांक कळत म्हणून ती मातशी हे जाली. बट आमकां जो स्टोरी सांगणारो मनीस आसा तेणी आमकां सगळें सांगली गजाल. सांगता तुमकां कोणी सांगली ती. जालें कितें, हेरानाच्या मामीन चिंतलें आतां कितें करूं. आतां आनी थोडे दीस सुद्दां आपणाक परत वचोंक जाय. थोड्या दिसांनी आपूण येता अशें चिंतून ती पळोवया म्हणून सोडून दिलें तिणें. कोण मेवळो जाल्यार मेवळो. पण त्या दिसा हेरानाच्या आवयक अशी भयंकर घटना घडली ती डिजर्व करताली. सारकें अशी ब्रुटली तुमी नाका जाल्ले काडून कोणाच्या एक्सपायर जाल्लेले म्हणून काडून दुसऱ्याक दिवप आनी दुसऱ्याची लायफ फोंडान घालप जाल्यार तुमच्या वांगडा कर्मा म्हणटा पळय ती येतात रिटर्न. ते जाणटेचो बाबडेचो संवसार काबार जालो. संवसार काबार जालो, 2 भुरगीं काबार जाली तिची बाबडी, ती खूद काबार जाली आनी तरी तेजो घमण वचोंक ना. हेरानाच्या आवयचो कितें म्हणटलें तूं. जालें कितें जालें, एक दीस की ती वयर बॅल्कनीन बसलेली आनी आपणाच्या घोवा वांगडा व्हिडिओ कॉलार उलयताली. ओके, आनी तिका अशें दिसलें की आपणाची जी खोप आसा प्रॉपर्टी फुडली तितून लायट पेट्टा, लायट चालूच आसा आनी हेरानाची आवय तुमकां हांवें सांगला न्हू पॉश भिकारी म्हणून, दमडी चोर. ती बेगीन बेगीन थंयसरल्यान देंवली. लायट पेटला न्हू, बिलां येत जाल्या घरान, सारकें न्हू. हय. बेगीन बेगीन गेली घरान भितर, दार उगडलें, भितन गेलें, टाक करून बटन बंद केलो आनी फाटल्यान हांगासर जाप करून दार बंद जालें. हे जे दार आसा पळय ते बंद जालें, फाट करून बंद जालें आनी भितन व्हडल्यान किचो मारूंक आवाज येयलो. व्हडल्यान किचो मारता आवाज येवंक लागलो आनी म्हाका जी कोणी सांगला ही त्या मनशान म्हाका सांगला. तो मनीस धांवून येयलो. व्हडल्यान किचो मारता म्हणून तो मनीस दुर्गा वयल्यान उडकी मारली, हेवटेन येयलो आनी तो दारार खोटी मारता उगडपाक लागली. हेरानाची आवय भितर किचो मारता, म्हाका सोड, म्हाका मारतलो, म्हाका सोड, म्हाका सोड, पांयां पडटा, चूक जाली आनी झाप करून दार उगडलें जाल्यार पळयता जाल्यार हेरानाची आवय सकयल पडल्या. काळोख काळोख खूब. बेगीन बेगीन लायट लायली जाल्यार हेरानाची मामी अशी अशी पडल्या आनी आपली कडकडटा, दोळे सगळे तांबडे तांबडेच जाल्या सारके. दोळे तांबडेच तांबडेच जाल्या आनी सगळे भिराल्या. बेगीन बेगीन तिणी धरलो तेका आनी घरा कडेन व्हेलो आनी बेगीचे बेगीन फादराक फोन मारलो. थंयसरले प्रिस्ट फादर कोण आसा ते बेगीचे बेगीन येयले, तेंच्यांनी ब्लेसिंग्स केले. अशें अशें जालां म्हणून तेंच्यांनी सांगलें. त्या रुमानूय जाला, हांगासरूय जालें म्हणून सांगलें. फादरान गेलो थंयसर, ब्लेसिंग केलें, होली वॉटर मारलें सगळें आनी फादर रिटर्न गेलो. बट त्याच दिसा आनीक कितें जावपाची घटना आसली ती हेरानाच्या मामीक खबर नासली. दिस टायम इट इज टोटली ब्रुटल. जी म्हाका कोणी ही स्टोरी सांगला तेचें घर तोंडा फुडलें आनी तो थंयसरल्यान पळयता. जालें कितें तें तुमकां सांगता. त्याच दिसा हेरानाची माय, त्याच दिसा रातची हेरानाची माय भायर येयली. आपुणूच भायर येयली, स्लो चलून अशी भायर येयली. हातीन मोबायल आसा, मोबायलाचो टॉर्च घेवन भायर येयली आनी त्याच रुमान वयता. खंयसर ज्या तिका भुताडकी जाल्या पळय ते जाणटी रावताली थंयच वयता ती दिसता आनी तो मनीस वयरसून पळयता. ओके, ती अशी येयली, ही वाट आसली त्या फाटल्यान वयपाक आनी तें घर आसलें हांगा बांय आसली. जाप करून तिका अशें कोणी दुखणून उडयलो, पांयांक घट धरलो आनी ग्रॅब करून ओडीत घालो खंयसर त्या खोपी कडेन ओडीत. आनी त्या दादल्यान पयलो तो धांवन धांवन येयलो. रोजरी आनी होली वॉटर घेवन थंयसरल्यान धांवन धांवन दुर्गा वयल्यान उडकी मारलो, हेवटेन येयलो. पळयता जाल्यार ही जी बायल आसा, जी हेरानाची मामी आसा, तिचे तेणी पांय अशे वयर बांदल्या. ओके, वयर अशें एका न्हयांचें घर, तें कळ्ळें तुमकां, पत्र्याचें न्हू, न्हयांचें घर. अशें तेका वाश्या आहा पळय वाश्याक अशें बांदल्या, तकली सकयल आनी पांय वयर आसा आनी ती किचू मारता, सोड म्हाका करून. आनी तो होली वॉटर मारता, तो बरो प्रेयर करता, तेका सोडयलो आनी वयरसून सकयल काडलो. आनी बेगीच्या बेगीन हेरानाच्या पायक फोन मारलो, तुज्या घरान हांगासर अशें अशें चल्लां, तूं बाबा एकदां यो हांगा, तुज्या बायलेक एक तर घेवन वच नाल्यार तूं एकदां हांगा यो. तुज्या घरान हांगा सिच्युएशन सारकें ना. सारकें म्हणून सारकें तुज्या हांगा सिच्युएशन सारकें ना. तिका व्हेलो, घरान पावयलो, दुसरे दीस येयलो.
दुसरे दिसा हेज्याकून व्हडले भयानक जावपाचे आसले. जालें कितें, तो फुडलें जें घर आसा तितून जो मनीस आसा जी म्हाका ही स्टोरी सांगला, तो सगळ्यांच्या घरान वचून कामां करता. बरो मनीस तो. ओके, बरो मनीस. सो हेणी एरनाच्या मामीन ताका कितें सांगलें, आपणा वांगडा आपूण गोंया भायर वयसर आपणा वांगडा थोडे दीस राव प्लीज. आनी तेणी पासून म्हटलें आपूण रावता तुज्या वांगडा थोडे दीस, कित्याक हांगासर कांय सारकें ना. ओके, सो तो येयलो आनी थंय रावलो. बट जालें कितें सांग त्या दिसा, दॅट इज टोटली डेंजरस. टोटली डेंजरस. तुमकां सांगता, ती रातची खंय 9:30 जाल्लेली आनी तो दादलो तेंगेर रावपाक येयल्लो. ओके, ती टीव्ही पळयताली खंय. ओके, आनी अचानक खंय बसलेले कडेन कोणी तिचे अशे केस ओडले खंय जाप करून, अशे केस अशे ओडले. कळ्ळें तुमकां. तो दादलो सायडीक बसला पिक्चर टीव्ही पळयता आनी तिचे केस अशे ओडले. केस ओडले ते ओडले, हांगासलो केसाचो कपचोच गेलो. म्हणजे तूं जस्ट इमॅजीन कितल्या फोर्सान ते केस ओडले पळय ते. एक जे केस आसा पळय ते तेजे बायलेचे ओडले कोणी अशे. कळ्ळें तुका. कोणी ओडले तेच कळोंक ना. ओडले आनी हांगासर सगळें रगत येवंक लागलें तोंडार, म्हणजे तकलेचें रगत येवंक लागलें. इतलो ब्रुटल तेज्या घरान तो हॉरर आसलो सारको, व्हेरी एग्रेसीव. आमी पासून तुमकां इतल्यो स्टोरी सांगला, पूण हो सारको एग्रेसीव आसलो स्पिरीट. एग्रेसीव. केस धरून ओडले खंय आनी तो दादलो तिका मदत करूंक गेलो खंय, त्या दादल्याक असो धुकल्लो आनी सोफार उडयलो खंय न्हू. हय. तो भियालो आनी ते धांवन भायर मेन डोरार येवन उबो रावलो आनी प्रेयर चालू करूंक लागलो, प्रेयर म्हणूंक लागलो. फादराक बेगीन आपयलो. फादराक दाखयलें. फादरान पयलें आनी सांगलें हें घर सारकें ना, हांगा एक्सॉर्सिजम करचें पडटलें, हांगा कितें आहा तें करचें पडटलें, तुमकां हांगा घर सोडचें पडटलें, हें घर सोडचें पडटलें. आनी अशें करून एरनाच्या पांयान बेगीच्या बेगीन एरनाच्या मामीक थंयसरल्यान काडलो घरा कडल्यान आनी नियरस्ट ओयो हॉटेल, ओयो म्हणजे त्या टायमार ओयो नासले, खंयच्या तरी हॉटेलान थंयसरूच दवरलो खंय 3 दिसांक. 3 दिसान आपूण येता, तूं आनी त्या घरान वचो नाका म्हणून. हय. कळ्ळें तुमकां. त्या घरान तेच्या उपरांत वचो नाका. एरनाचो बापूय 3 दिसा उपरांत येयलो खंय आनी फूल तयारी करून, म्हणजे फादर बिदर कोणाक आसलो कॉन्टेक्ट करून थंयसर येलो खंय. येलो जाल्यार फादर येयलो. फादरा वांगडाच गेलो खंय तो एरनाचो बापूय, आनी एरनाची आवय येवंक ना. एरनाचो बापूय आनी तो दादलो दोगूय गेले आनी चावी घालता आनी दार उगडटा, दारूच उगडाना. दार उगडात ना. की करता पळय मनीस तेका हाडलो बाजारांतल्यान, तो हें करता उगडात ना, खोटी मारता उगडात ना, कांयच जायना. दारूच उगडाना. दार उगडाना म्हणून शेवट तेंच्यांनी फाटल्या दारान ट्राय केलें, फाटल्या दारूय उगडाना. बट जेन्ना अशें करून सांजची 7 जाली आनी ते थकले सगळे जाण दार उक्ते करपाक, जाल्यार दार ऑटोमॅटीक उगडले, गडाक करून उगडले आनी ओपन जाले न्हू. हय. आनी भितरल्यो लायटी ऑटोमॅटीक ऑन जाल्यो. फादर म्हणटालो ह्या घरान सारकें ना. फादराक कोणाक हाडलेलो, तो गोंयचो फादर न्हू, भायरसून हाडलेलो, केरळासून हाडलेलो कोणाक फादराक. पॉवरफूल फादर आसलो सारको. फादरान डायरेक्ट सांगलें घर सारकें ना म्हणून. दीस इज वन ऑफ द मोस्ट हॉन्टेड म्हणून डायरेक्ट सांगलें फादरान. एंट्री केली, घरान एंट्री केली, फादरान सांगलें अशें करून हें घर सारकें ना, दीस इज व्हेरी डेंजरस, तुमी कितें तरी केला. फादरान आपणाचें प्रेयर केलें आनी तिका विचारलें हू आर यू, कोण तूं हांगा कित्याक येयला. आपणाच्या हितून तेणें विचारलें. जाल्यार ताका कळोन येयलें की हांगासर कितें तरी रॉंग जाला म्हणून. फादरान एरनाच्या पांयक आनी तेच्या मामीक सांगलें फाल्यां आमकां चर्चीन सगळ्या लोकांक, वाड्यावयल्या लोकांक सांगचें पडटलें आनी व्हडलें प्रेयर दवरचें पडटलें चर्चीन, कितें आहा तें फुडें करचें पडटलें. आनी अशें एरनाच्या बापायचें मन थंय नासलें. एरनाच्या बापायन एका कोणाक एक तांत्रीक बाबाकूय सांगलेलो की तूं यो, तूंय पळय म्हणून. तो तांत्रीक बाबा येयलो, त्याच दिसा येयलो. तेणी पयलें आनी तेणी केलें कितें आनी तेणी सांगलें की हांगासर सारकें ना म्हणून. तशें म्हणटात एरनाच्या बापायक त्या तांत्रीक बाबा फुडल्यानूच अटॅक जालो. ताका असो धरलो, गोंयाक घट धरलो आनी पाट करून भिंतीर उडयलो, असो म्हणजे भिंतीक असो उडयलो. आनी तो बाबा बाबा कितें कितें करता कांयच जायना. मागीर तेच्या पांयांक घट धरून ते बाबान, तांत्रीक बाबान आनी त्या फुडल्या नेबरान सकयल काडलो. तेन्ना एरनाच्या बापायक कळ्ळें की हे घर आनी रावपाच्या लायकीचें ना म्हणून. तेंच्यांनी टायम वेस्ट करिनासतना फुडें फाटीं फादर हें तें कांयच चिंती नासतना घर एकदाचें सोडलें
आणि ती त्यांच्यानी डिसाईड केलं की ते घर प्रॉपर्टी सगळी इकून उडोवया म्हणून. हय हे घटनेक 2013 जाल्लेली घटना ही, आणि ही आमकां सांगलेली आसा मॅथ्यून, तो तेंचो नेबर. मॅथ्यू एक बरो मनीस, बिलोंग टू अ मिडल क्लास फॅमिली, आणि तो सगळ्या घरांत थंयच्या वाड्या वयल्या लोकांचें काम करता. आनी ते मॅथ्यून आमकां आमचे व्हिडिओ पयल्यो आनी आमकां कॉन्टेक्ट केलो आनी ही इन्सिडेंट आमकां सांगलो. मॅथ्यून म्हाका रियल त्या घराचे फोटोज पसून धाडले. अजून ते घर एबंडंड आसा. ते घराचे आमकां रियल फोटो धाडले, ते खोप आहा तेजी फोटो धाडले. आनी आमी ते फोटो घालीत जाल्यार खंय तरी तांकां फाल्यां खंय तरी कस्टमर येवपाक त्रास जातलो, कितें तरी बाबडे तेंची पर्सनल हेल्थ इश्यू जातले. ते आमकां नाका. प्रॉपर्टी विकीत आहा खंय न्हय ती प्रॉपर्टी कोणाक विकीत आसा. आतां जो कोणी घेतला म्हाका दिसता तो 25-30वो ओनर आसतलो. आनी जितल्या फावटी कोणाक इकला ती प्रॉपर्टीन ताका त्रास जाता. कोण रावंक येयलो तांकां हॉरर जाता, हॉन्टेड हे जाता. तो म्हाका सांगतालो, मॅथ्यू सांगतालो, 1 वर्स पयलीं खंय कोणी पंजाबीन ते प्रॉपर्टी इकती घेतली खंय. ओके, इकती घेतली, एकलोच येयलो खंय आनी तेका त्या व्हडल्या बंगल्यांतल्यान, म्हणजे तो बंगल्यांतल्यान तेका खंयसरल्यान ड्रॅग करून व्हरोन त्या खोपीन व्हरोन बसयलो खंय. मारूंक बीन ना, खोपीन वचून बसयलो. आनी तो पळोवपाक ट्राय मारता जाल्यार त्या खोपींतल्यान भायर सरपाक एस्केप जावपाकूच जायना. आनी तेणी त्याच दिसा, ज्या दिसा रावंक येयल्लो त्याच दिसा तो सोडलो आनी सोमतो इकूंक हाडलो. 1 वर्स पयलींच खंय पंजाबी कोण येयल्लो खंय. सो जस्ट इमॅजीन गायज, हे अशे रियल लायफ इन्सिडेंट, हॉरर इन्सिडेंट आमच्या गोंयांत जाता. गोंयानूच न्हू, एंटायर वर्ल्डान जाता. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तुमकां एक मॅसेज दिवपाक सोदता गायज. तुमच्या बोल्सान घे म्हणून करोडांनी पयसो आसतलो. तुमच्या बोल्सान 10,000 न्हू, 1 लाख न्हू, 20 करोड पसून आसतलो. पण मनशांनी केन्नाच पयशांचेर घमंड करचो न्हू. तुमकां एक स्मॉल धाकटुली एक गजाल सांगता. येदे व्हडलो गुलाबाचो फूल, गुलाब, रोजां आनी कसली कसली फुलां, त्या फुलांक पासून खबर आसना ती आयज देवळान वयतली, चर्चीन वयतली, काय कोणाच्या मोड्यार वयतली म्हणून. तुमकां खरें सांगता, जी फुलां आयज फुल्लली येदी मोठी आसता, त्या फुलांकूच खबर आसना की ती आयज कोणाच्या मोड्यार वयतली, काय खंयच्या देवळान वयतली, खंयच्या चर्चीन वयतली, खंयच्या दर्गान वयतली पळय ती. सो तुमकांय घमंड करूचो न्हू. तुमचो पयसो आयज आसा तो केन्ना मातयेन वयतलो तुमकां खबर आसची ना. मनशाक रेस्पेक्ट दिवपाक शिका, फुडल्या मनशाक रेस्पेक्ट दिया, गरिबांची मदत करा. आनी हे असले नाका जाल्ले जे एक्सपायर जाल्ले म्हाल आयज आमकां हांगा नाका तर तांकां दिवया. व्हडलेपण दाखोवया. असली फालतूर मदत करपाक सोदता जाल्यार करूच नाका असली फालतूर मदत करूंक सोदता जाल्यार केन्नाच करची न्हू. आनी कोणाक कोण असली मदत नाका जाल्ली करता पळय तांकां देवाचें न्हू, खरें देवाचें हें पळोवचें पडटलें. तुमी हांगा संवसारान जी नाटकां करून वयता तुमकां ह्याच संवसारान पळोवंक जाय. तुमी हांगार नाका जाल्ले करतले, तुमी हांगाच तुमकां पळोवन वचोंक जाय. हें उडास तोरा. बाय बाय.